गीत गाऊया A11. देवा तू आमचो तुका बोंदू केला देवा तू आमचो शेगो जिवीत तुका भेटून दिता देवा तू आमचो प्रतीच्या म्हज्या बाबा भयणीनो कितें भाशेन आयचे मिसान देवाक आर्ग आनी देवाक दिन वास दिता तुमच्याच देण्या खातीर हे 5 वर्सांचे सोपाडणेक आयज हे म्हजे आयताराचे विगार कसो निमाणो मीस मोगाचें ना आनी खुशालकायेन बरोवन सगळे तुमचे बरेपणा खातीर आयज मिसा बेटीन देवाक हांव आर्गां दिता दिन वाचता आनी दर एक तुमचो कुटूंब देवाचे आदीन करून तुमकां सांबाळ तुमकां राख म्हूण मागता मोगाची बाबूयनो आयज मिसान किरीत भाशेन आमी मागता जायतीं जाणां आपलो जल्म दीस समोर उरतात तांतल्यान ते एक जाणांनी किरीत भाशेन आपल्या पासून मागूंक सांगलां आमचे फामाद गोंयचे तियात्रीस्ट जेसी अंजूंचे ते आयज आपलो जल्म दीस समोर उरतात तिचे पासत मागुया एल्वीस आमचो भुरगो गांववाडीचो ताचोय जल्म दीस ताचे पासत मागता वितोरिनो सान साबास्त्या वाडो ताचेय पासत ताचे जल्म दिसाक ताचे पासत मागता आनी तांचे सगळ्याचे फामिली पासत मागता लग्नाचे वर्साचो समारोह 22 वर्साचे हे देणे फावो जाल्ल्यान शापोरातान मागूंक सांगता बाब विलियम आनी इमिलिया आनी तांकां दिल्ले त्या भुरग्याच्या देण्या खातीर दोग धूव आनी एक पूत आनी हे भाशेन तांचेय पासत मागतना सोमेस्तां पासत आमी मागुया आनी आमच्यो गरजो आमचे ही दिसा ह्या मिसाचे बेटयेंत आमी उबारया मोगाचें हेंच मनांत धरून हे मिसाक आमी सुरवात दिवया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो होमो आनी पवित्र आत्म्याचो हो एकू तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं प्रितीच्या बाबा भयणीनो आयज आमी भोव पवित्रत्वेची दोबाजीक परब समरुमता बाप पूत आनी पवित्र आत्मो हे एक जण मेळून एकूच देव म्हूण आमचो भावार्थ आमकां शिकयता जोरूय आमच्या गिन्यांक हे भावार्थाचे सोत मानून घेवंक एक व्हड आव्हान जाता तोरूय आसतना पवित्र पुस्तक आनी पवित्र सभेचे गोवायके वरवीं आमी त्रिएक देवाचे सोत मानून घेवंक अवघडाय जायना देव बाप देव पूत आनी देव पवित्र आत्मो मनशा खातीर आपले बरेपण चालू दवरीत आसात जो कोण जेसूक मानून घेता तो बापाक मानून घेता जेसूक मानून घेवंक आमकां पवित्र आत्मो निबेल गरजेचो म्हूण पवित्र पुस्तक आमकां सांगता म्हणटच जेसूची वळख घेवंक ही वळख आमी सगल्यांक परगटूंक आनी तांकां सीस करूंक आमचो कायदो ह्या पवित्र मिसाचे बलिदानांत वांटो घेतना पवित्र ऋतुवेचे वळखीन वाडून सगल्यांक ताचें बरेपण परगटूंक तांकां सीस करूंक आमकां कृपा दी म्हूण ह्या मिसा बलिदानांत मागुया प्रतीच्या म्हज्या भाव भयणीनो आयची परब भोव पवित्र ऋतुवेची दोबाजीक परब आमकां उगडास करता
आनी खेरीत भाशेन देवाचें उतोरूय आमकां सांगता. जेजू म्हणटा, सगळ्या तुजे काळजान, सगळ्या तुजे मनान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान तुवें देवाचो मोग करूंक जाय. आनी तुजो मोग करताय तसोच तुज्या पेल्याचो करूंक जाय. देवाचो मोग, म्हजे जिविताचो मोग आनी पेल्याचो हांवें दाखयता तो मोग. असलो मोग देवाचो, म्हजोच आनी हेरांचो हांवें करूंक फाटीं सरना जाल्यार देवा लागीं बोगसणे मागून घेवया. जो कोण म्हज्या बापाची खोशी कोत्ता तो सुभागी. सोमिया जेजू, आमचें जिवीत आमी आमकां जाय तशें जियेल्या. तुज्या बापाचे कुशी प्रमाणे आमचें जिवीत मांडून हाडूंक आमी वावरूंक ना. सोमिया काकुतकोर, सोमिया काकलुतकोर, हांवें तुमचो मोग केला तसो तुमी एकामेकाचो करात. क्रिस्ता जेजू, आमी आमचें जिवीत आपसवातीपणान जाल्ला. आमी फकत आमचोच आदाव सोदता. आमच्या पेल्याचो आनी खेरीत भाशेन आमच्या दुस्मानाचो मोग करिनासतना तुजे गोवाय जावंक चुकल्या. क्रिस्ता काकलुतकोर, क्रिस्ता काकलुतकोर, तुमकां एक सारथी धाडटलो आनी तो तुमकां सगळें शिकयतलो. सोमिया जेजू, तुवें आमकां पातयलेलो पवित्र आत्मो आमच्या जिवितांत आमी घेवन ताचे सुचोवणे प्रमाणे आमी चलूंक ना. पवित्र आत्मो आमच्या अंतस्करणा वरवीं आमचे लागीं बरें आनी वायटा मदें अंतर करूंक, बरें विचूंक आनी वायट पयसावूंक आमकां आपयता. पूण आमी आमच्याच वाड्याची जावन जियेल्या. सोमिया काकुतकोर, सोमिया काकलुतकोर, सोरपोद वेदार देव आमची काकलुतकोर आमची पातकां भोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. मोहिमा देवा, उंचून सोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. मोहिमा देवा, उंचून सोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सोरेस्पोरा देवा सोर्गीच्या राया, सोरपोत वेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वाजता. तुज्या तोर वैभवा पासो आमी तुका वाकांटा. मोहिमा देवा, वचून सोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. मोहिमा देवा, वचून सोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सोमिया जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता. सोमिया देवा, देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटाय. आमची काकलुतकोर. मोहिमा देवा, वचून सोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. मोहिमा देवा, वचून सोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेचे जेजू क्रिस्ता. एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन, आमेन. प्रार्थुया. मागात मोगाचें न्हू, हे वेळार तुमचे इंतेसांव आसत मागात. तुमची गरज सांगात. देवा आमच्या बाबा,
तुज्या ओकोंडी जिवितांत आमी भाग घेवच्याक तुवें तुज्या सासणीक शब्दाक आनी पवित्र कोडणाऱ्या आत्म्यांक संवसारांत धाडून तुजो विचित्र गोठ मनशाक उगडापो केलोय. खरो बाबार तुवें आमकां उचारूंक दिलाय. देखून सासणीक त्रित्वेचो प्रताप आमी घायता आनी तिचे सोबतीच्या पळसोळीत कोरण्यानी तिचे एकपण ओळखून तुमकां तेगा जोडांक त्रिएका देवाक कालतेपणी आमी पोरणी पाठ करता आनी सगळे काळजान तुजी मोहिमा वाखाणटा. आनी ही आमची भोसवण तुमकां मानव म्हूण मागता. आमच्या सोम्याचे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देवचे सगळे पवित्र आत्मेचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान. आमेन. दुसरे सोमुर्तीच्या पुस्तका वेले वाचो. मोइसेसान पोरचे कडेन उलोवन म्हळें, देवान पृथ्वीर मनशाक रोचला तो दीस तावन आयज पर्यान तुजे आदी सोडून गेल्ल्या त्या काळा लागीं अशें विचार. अंतरालाचे एके शिमेर तावन ते दुसरे शिमेर पर्यान येदी व्हडली वस्त घडल्या जायत वो घडल्या म्हूण कोणें आयकला तरी. उज्या मदें रावून उलयतल्या जिव्या देवाचें उतर तुमी आयकला तशें केन्ना तरी खंयचे पोरजेन आयकला आनी आयकून ती जिवी उरली जायत. खंयचोय देव पोस्ट धाडून अजापां विस्मिता करून झूस मांडून आपलो पदवेदार हात आनी बोलिश्ट बावळो उबारून व्हड भिरांत दाखोवन दुसऱ्या राष्ट्रां मदें आपणाक एक राष्ट्र वेंचून काडूंक फुडें सरला जायत. हें सगळें सर्वेस्परा तुमच्या देवान तुमच्या दोळ्या मुखार इजिप्तांत तुमचे खातीर केला. तर आयच्या दिसा हे आयकून घेयात आनी तुमच्या काळजांत सांबाळून दवरात. उंच स्वर्गार आनी काला संवसारांत सर्वेस्पोर एकलोच देव, ताचे भायर दुसरो कोण ना. तुमकां बरें जावचे खातीर आनी तुमचे फाटल्यान तुमच्या भुरग्यांक बरेंपण मेळचे खातीर आनी सर्वेस्पोर देव तुमकां दितलो त्या देसांत सदांच तुमी जिवचे खातीर आयज हांव तुमकां दिता त्यो ताच्यो आज्ञा आनी कायदे सांबाळात. देवाचे उतोरे. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब, जी पोरजां देवान वेंचून काडल्या ती खरेंच बागी. म्हणुया, जी पोरजां देवान वेंचून काडल्या ती खरेंच बागी. सर्वेस्पराचें उतर खरेंच खरें. सगळीं ताची कर्तुत्वां विस्वाशीपणाची. नीत आनी प्रमाणीकपण ही दोनूय ताच्या मोगाची. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उपोट भरला. जबाब, जी पोरजां देवान वेंचून काडल्या ती खरेंच बागी. सर्वेस्पराच्या उतराक मळो घडोवन आयला. ताच्या तोंडांतल्या सुस्कारान अंतराळाची सगळीं लस्करां उपजल्यात. एकाच उतरान ताणें सगळें रोचलां. ताणें हुकूम घालो आनी आसा तें सगळें वर्तून आयलें. जबाब, जी पोरजां देवान वेंचून काडल्या ती खरेंच बागी. सर्वेस्पराची कोण भक्ती करतात, ताच्या माय मोगाचेर कोण विस्वास ठेवतात, तसल्या मनशाचेर ताची नदर बसल्या. तोच तांकां मरणांतली सोडयतलो. तोच तांकां दुकोलाच्या काळार दाणो दितलो. जबाब, जी पोरजां देवान वेंचून काडल्या ती खरेंच बागी. आमचो आत्मो सर्वेस्पराची वाट पळोवनूच आसा. ताचे भायर आमकां आदार ना, राखण ना. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा, तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. जबाब, जी पोरजां देवान वेंचून काडल्या ती खरेंच बागी. बागीवन पावलून रोमकारांक बरयल्ले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, देवाचो आत्मो चलयता तितली देवाची भुरगीं
तुमकां आनीक एक पावट भिरांतीन बगता तसलो गुलामपणाचो आत्मो तुमी घेवंक ना. तुमी घेतला तो तुमकां देवाची आपणायलोली भुरगीं कोत्ता तो आत्मो. तो आमकां आब्बा म्हणजे बापा असो उलो मारूंक तांक दिता. आनी अशें आमी देवाची भुरगीं म्हूण आत्मो आमच्या आत्म्या बरोबर आपुणूच गोवाय दिता. म्हणटोच आमी भुरगीं जाल्यार आमी दायजी जाता. होय, दायजी देवाची आनी दायजी भाव भयण क्रिस्ताची. ताचे बरोबर मोहिमेवंत जातली हांव जाल्यार ताचे बरोबर आमी पोस्ट मात सोसूंक जाय. देवाचे उतोरे. Sorbe sporak sui, sorbe sporak sui, sorbe sporak sui, sui, sui. Sorbe sporak sui, sorbe sporak sui, sorbe sporak sui, sui, sui. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जो आसा, जो आसलो आनी जो येतलो त्या देवाक Sorbe sporak sui, sorbe sporak sui, sorbe sporak sui, sui, sui. Sorbe sporak sui, sorbe sporak sui, sorbe sporak sui, sui, sui. Sorbe spo tumche sove asu, Tumche sove asu. Matthew apor mone, Jesu Christace शुभ वर्तमान. Moima tuka sogya. इकराशीस गालिल्याक जेजून आपणाक मेळोवंक नेमलोल्या दोंगरार गेले. ताका पडे ना फुडें ते ताचे पांयां पडले. तरी तांतले थोडे दुबावले. जेजून फुडें सरून म्हळें, स्वर्गार आनी संवसारांत देवान म्हाका सगळी पदवी दिल्या. म्हणटूच तुमी वचात आनी हांवें तुमकां आज्ञा दिल्यात तितल्योय सगळ्या देशांतल्या लोकांक शिकोवन तांकां म्हजें शिस करात. आनी बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दियात. आनी सदांकाळ होय संवसार सोरो पर्यंत हांव तुमच्या सांगाताक आसा. जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमानी. Wakani tuka Krista. प्रतीच्या म्हज्या भावा भयणीनो, आमकां फावो जाल्ली ट्रेडिशनली भाग्योत आगुस्तिनाची खबर आज परत आनीक एकदां तुमच्या दोळ्या मुखार दवरता. भाग्योत आगुस्तीन व्हडलो जाणार दोतोर तो, बरो शिकणार तो, पूण ताका एकूच सजमून आसलें. अरे एक देव आनी ते एक जण हो कशें जावंक जाय येता. एकाच देवान तीग जाण बाप पूत पवित्र आत्मो कशें जातलें. आनी तो प्रश्न सुटावो करूंक सोदतालो आपले जाणवायेन. आनी देखूनच एका दिसाक मोगाच्या भावा भयणीनो भाग्योत आगुस्तीन दर्या लागीं भोंवड्यो मारता. चिंता कशें जातलें. एक देवान ते एक जाण अशें जावंक जायना. आनी होच मिस्तेर मोगाचे भाव भयणीनो तो सुटावो करूंक सोदतालो, भोंवडी मारतालो तेन्नाच ताची नदर एका ल्हान भुरग्या सरशी गेली. हो ल्हान भुरगो कितें करतालो, दर्यार देगेर ताणें एक ल्हानसो फोंड काडलो. हो भुरगो धांवतालो, दर्यांत न्हिल्लें उदक घेतालो आनी हाडटालो आनी आपणें मारलेले फोंडांत घालतालो. जायतो वेळ आगुस्तिनान ह्या भुरग्याक पळयलो आनी उपरांत ताचे सुशी वचून चिंतलें हांव विचारतलो आनी म्हणटलो काय बरो तूं खेळटाय. म्हणटूच भाग्योत आगुस्तीन ह्या भुरग्या सोवें गेलो आनी हो भुरगो हे भाशेन उदक दर्यांतले हाडून आपणें मारलेले फोंडांत घालतात ते विचारूंक लागलो. तुजो खेळ एकदम म्हाका बरो लागलो. आनी हो भुरगो म्हणूंक लागलो हांव खेळो नासलो,
तुका खबर आसा हांव हो आख्खो समंदीर ह्या फोंडान हांव रितो करूंक सोदतां, हो आख्खो समंदीर हांव सुकोवंक सोदतां. आनी मोगाची भाव भयणीनो, भाग्यवंत आगोस्तीन हांसून म्हणूंक लागलो, अरे तूं पिसो जाला, येदो व्हडलो समंदीर तुवें ल्हान मारलेले फोंडान तूं रितो करता आनी तो खाली जातलो. आनी मोगाचे भाव भयणीनो, जसो भाग्यवंत आगोस्तीन भुरग्यांक हांसलो, हो भुरगो ताका हांसूंक लागलो आनी म्हणूंक लागलो, अरे पापिया, येदो व्हडलो मिस्तेर, एक देव ते एक जोण, तुजे ल्हानशे तकलेन तुज्यान तो सुटावो करूंक जाता? मिस्तेर तो भावार तुवें दवरूंक जाय. तेन्ना मोगाचे भाव भयणीनो, भाग्यवंत आगोस्तीन भावार्थान हो मिस्तेर ताणें मांडून घेतलो. खऱ्यांनीच एक देव आसा आनी एकाच देवान हे देग जोण आसा. देव बाप, देव पूत आनी देव पवित्र आत्मा, एक समुदाय तो. प्रतीच्या म्हज्या भाव भयणीनो, आज तूं आनी हांव ह्या भावार्थान जेतेले जाल्यार आमकां आदाराचें हें देवाचें उतर. पयलें वाचप दुसरे समोर्थीचे पुस्तकान मोजेस इस्रायल पोरजेक देवाची खबर सांगता. म्हणटा तुमी देवाक मानतेली पोरजां खाशेली पोरजां जावन आसात आनी ह्या खातीर हे देवा बगर आनी आमकां दिवना. म्हणटा सगळे तुजे काळजान, तुजे मनान आनी तुज्या आत्म्यान तुवें ह्याच देवाचो मोग करूंक जाय. दुसऱ्या देवाक तुमच्यान बुजोवंक जायना. आनी दुसरे सुवातेर पयले वाचपान मोजेस इस्रायल पोरजेक सांगता, म्हणटा पळय, जो कोण देवाची भक्तीची आज्ञा सांबाळटा त्या मनशाचेर देवाचो आशिर्वाद आसा. न्हय फकत ताचेर, बगर जाल्यार ताची पिणगा जी जल्माक येतली भुरग्यांचेर, भुरग्यांचेर हो आशिर्वाद सदांच आसतलो. आनी ह्या खातीर लांब जिवीत तांकां फावो जातलें. हें पयले वाचपांत आयकलां मोगाचें. दुसरे वाचपान मोगाचे भाव भयणो, भाग्यवंत पावलो रोमकारांक बरोवन सांगता, म्हणटा पवित्र आत्म्याच्या बोडा वरवीं आमी सगळीं ह्या स्नाना वरवीं देवाची भुरगीं जाल्यात, देवाचे अपुरबायची पूत आनी धूव जाल्यात. आनी देखूनच जरी तर देवाचे पूत आनी धूव आमी जाल्या जाल्यार आमी दुसरे सुवातेर ताची आज्ञा पाळची गरज आसा. आनी ह्या खातीर मोगाचे भाव भयणो, भाग्यवंत पावलो रोमकारांक म्हणटा, जो ही देवाची ओळख घेता तो देवाक ओळखूंक पावता. देवाक केरीत भाशेन ताची देवाची ओळख तो आपल्या जिवितांत भोगूंक पावता. आनी तिसरे सुवातेर देवाक भक्तीपणान मानल्या उपरांत, वळखल्या उपरांत ताकाच देव सर्गीचे रास पावता. म्हणटकीर हे सगळे मोगाचे भाव भयणो आत्म्याची कृपेन जाता. आनी शुभ वर्तमानांत आमी जेजूच्या आज्ञाची परगटणेची मनशां जाता. देखूनच जेजू आपल्या शिसांक वेचे आदी मेवलो तेन्ना थोडे दुबावले जाल्यार थोड्यांनी भावार्थ दवरलो. तेन्ना जेजून तांकां सांगलें, संवसार सोरोपर्यंत हांव तुमचे सांगाताक आसतलो, वचात आनी बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां स्नान दियात. संवसार सोरोपर्यंत हांव तुमचे सांगाताक आसतलो. आयज हे देवान, आयज हे जेजू क्रिस्तान हे मिसांव तुका आनी म्हाका दिला मोगाचे भाव भयणो. ही जी रिले रेस आमी धांवता, हो बॅटन जो आमच्या हातांत आसा, फाल्यां आमी दुसऱ्यांक दितले, दुसरो आसा तिसऱ्याक दितलो, तिसरो आसा तो चवथ्याक दितलो. आमी सदांकाल जेजूच्या परगटणार जावची गरज आसा. जेजूचो वावर सोंपलोलो ना आनी केन्ना सोंपचो ना. तो सोंपोवंक जेजू तुका आनी म्हाका विचून काडला. आनी गरजेचें पयले सुवातेर ह्या एकाच देवाचेर आमी भावार्थ दवरप. सगळे आमचे काळजांत, सगळे आमचे मनांत, सगळे आमच्या आत्म्यान ह्या देवा बगर आनी आमकां दिवना. आनी ह्या देवाचो मोग करता तसोच हांव म्हजो मोग करता तो दुसऱ्याचो मोग हांवें करची गरज आसा. प्रतीच्या म्हज्या भाव भयणीनो, हें देवाचें उतर आमकां मोगाची जावंक आवडटा.
हें देवाचें उतर आमकां सेवेची जावंक आपयता. हें देवाचें उतर आमचे सगळे उदारपणान दुसऱ्यांक पावोवंक आपयता. आनी हें सगळें आमकां एके समुदायान करूंक मेळटा. जावं म्हजो कुटुंबाचो समुदाय, जावं म्हजो वाड्याचो समुदाय, जावं म्हजो फिरगोंचो समुदाय, जावं ल्हान ल्हान संस्थांनी आसा त्या समुदायान. म्हणटच जसो बाप पूत आनी पवित्र आत्मो एक, हें एकचारपण आयज म्हज्या कुटुंबान, हें एकचारपण आयज म्हज्या वाड्यान, हें एकचारपण आयज म्हजे सोबेन हांवें बांदून हाडूंक जाय. आनी तेन्नाच मोगाचें बाब भयणो, आमी भावार्थान मानलेल्या एका देवाक, देव बाप, देव पूत आनी देव पवित्र आत्मे, असलो समुदाय वरवीं आमचो समुदाय एक आरसो जातलो, जाचें रिफ्लेक्शन तेंच आमच्या देवाचें आसतलें. दुसरी आमचे वरवीं गोवाय दिवंक पावतलें. तर मोगाची बाब भयणो, हो मिस्तेर तो मिस्तेर आसतलो, भावार्थान मानून घेवया आनी ह्याच देवा सारकेले आमचो समुदाय आमी घडोवया. एकचाराचे मनान, एकचाराचे काळजान, एकचाराचे आत्म्यान. आनी तेन्नाच आमी खरें देवाचें राज ह्या संवसारांत आमी स्थापूंक पावतले. तर मोगाचे बाब भयणो, हें देणें आमकां सगळ्यांक फावो जावं हे मिसा भेटेन, हे परबेन आमी मागुया. आमीन. सगळे आमी उबी रावया आनी हे वेळार आमचो भावार्थ उचारुया. सोत मानतान देवाक, सोर वेदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसणारा आनी जेजू क्रिस्ता तुज्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्यान पवित्र आत्मे वरवीं करपी समोलो, आंकवार मायथाय जल्मलो, पोंस पिलात काल ताणें कोस सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जाला, स्वर्गार चडलो, सोर वेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुवें तांची मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोतमांता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पोस सवेक, भक्तांचो एकतार, पातकाचे बोगसणे, कुळचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. मोगाचें आमची मागणी ह्या स्त्री एका देवाक आमी उबारुया. आमचो जोबाब दोयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. दोयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकलूत कर. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्या पासत मागुया. देवाच्या उतराच्या उजवाडान तांणी आपले पोरजेक देवाची कुरी भोसोवन आनी शिकोवन दिवंक आनी जेसूच्यो आज्ञा सगळ्या पोरजांक शिकोवंक देवा लागीं मागुया. दोयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकलूत कर. आमचो देश आनी गोंय राज चलयतल्या पासत मागुया. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी तशेंच सरकारी वावरांत जबाबदारी आसलेल्यांनी पोरजेच्या बरेपणा खातीर येवजण्यो आनी वावर नितीन आनी स्वतान पाळूंक देवा लागीं मागुया. दोयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकलूत कर. आमच्या समुदायांत तशेंच फिरगोजेंत आमचे मदें मोगाचे, एकवटाचे आनी भावार्थाचे संबंद अदीक आनी अदीक गोड जावंक आनी आमी समृमता तो भावार्थ पेल्याची दया काकलूत करून आमी जिवंक देवा लागीं मागुया. दोयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकलूत कर. आमच्या जोनेकल्याच्या जिवितांत आमी सगळ्यांनी देवाक मागण्या वरवीं लागीं रावंक आनी आमचें जिवीत पवित्र आत्म्याच्या बळान पवित्रपणाच्या मार्गार चलोवंक देवा लागीं मागुया. दोयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकलूत कर. स्वर्गीचे बापा, ही आमची मागणी तुका उबारता आसतना आयज संवसार दुखान भरलेलो आसा. आयज आख्ख्या संवसारांत ही मारामारी पिडा येवन भिरांत वाडलेली आसा. उजवाडांत जिवनूय आमी काळोखांत आसलेल्या पुरी आसा. तुजे सवे आमचो भावार्थ वाडोवन आनी पेस पिडा दुनिया तुजेच पदवेन पयस जातली म्हूण सोत मानूंक आमकां बोड फाव कर. स्वर्गीचे बापा, आयज हे निमणे आयताराचेर मीस 5 वर्सांनी वो 5 वर्सां पासून हांवें नो समोरूंक केला. म्हजे पोरचे पासत मागला. आयज दुनिया आनीक एकदां हे म्हजे पोरचे पासत हांव मागता एक निमणो विगार कसो ह्या जाग्यार रावन तांकां सांबाळ, तांची राखण कर.
कितले जाणांचो मोग आमी अणभवला, कितले जाणांनी आमची सेवा केल्या, कितले जाणांचो हुस्को आमचे सवें जावं ही पवित्र सभा ही इगोड सांबाळूंक कितले जाणांचो मागण्याचो दुडवांचो जेवणां धाडून खाणावळ धाडून आनी हे भाशेन वेगवेगळे वावर करून इतलो आदार हे पोरचेचो म्हाका आनी म्हजे समुदायाक फावो जाला. ह्या वेळार तांचे पासत मागता. सदांच तुज्या आशिर्वादान ती आसूं, तुज्या भावार्थान ती जिव आनी ताका वायट विघ्नांतली तुवें निवारूंक तुजो आदार तांकां फावो करून मागता. आयज वेगवेगळे समोरून म्हजी फिरगोसकारान हेर तांचे पासत मागता. तांचेर तुजो आशिर्वाद पाठय. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. दाना तोयलच्या वेळार गीत गावया C38. तुकास बापा सोर मोचे दिता तुका एकाये, तुकास वक्ता सोर मोचे तुजेच ते कोताशे. मोजे हात घे, मोजे पाय घे, स्वीकार कर आता पावशी. तुजो मायलो परगट करू, शुभोबोर सगळ्यांक दियो. तुकास बापा सोर मोचे तुका सोर मोचे तुजेच ते कोताशे. मोजे सुखे मोजे दुखे तोडे त्या दिसाची. बाबोयनाची चाकरी करून कुशलताय तुजी वाटून. अशें भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावन म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी एक पवित्र सभेच्या दाबाक सुरवेस्तर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या देवा, भावार्थान आनी मोगान पवित्रित्वेचें नांव उच्चारून तुका भेटयता ती आमचे सेवेची देणी पवित्र कर. आनी तांचे वरवीं आमी तुका सदांच ओंपलेले बलिदान जावंक निर्मी. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. ओयोशे आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळ्यांनी सोडताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या एकल्याच पुता आनी पवित्र आत्म्या बरोबर तूं एकूच देव, एकलोच सर्वेस्पर. पूण तुमी एकूच देव आसता, एकूच जोड न्हय. भोगोन एकाच देव सोयबाचे ते एक जोड. तुवें उगडापो करून दाखयलेलो हो तुजे मोहिमेचो गूण आमी तीर भावार्थान सोत मानता. आनी तुज्या पुताची तशीच पवित्र आत्म्याची तीच अंतर नासलेली मोहिमा खालतीपणी वळखता. कोऱ्या आनी सासणाच्या देवा, एक एकल्याच्या जोड एकल्याचो विशेश गूण आनी तेगांचे एकूच सैम आनी संसारकी मोहिमा वंदून तुका आमी पोडणी पाठ करता. हीच मोहिमा वाखाणून देवदूत आनी सर्गीच्या दळबार एकाच तळ्यान तुजें किर्तन निरंतरी गायता. पोवी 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 दळबाराचो सर्वेस्पर तूं. पोवी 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 दळबाराचो सर्वेस्पर
por tu sorgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवा ओन सोर्गी तुका सोय सोय सगळे स्पोराचे नावी येता ताका सोय ओन सोर्गी तुका सोय सोय बाबा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोसूंक वेचे आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियात म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराची हें रगत पातकाची बोगसणी मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारोतलें हें म्हज्या उकडासाक पुरात बावळताचो गोठ पोरगोटुया सुम्या जेसू आमी वो उडो खाता आनी एकाचेतले पियेता तितले पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजे मोरोन पोरगोटा बापाचेच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी ही सोडवणची काल्स तुका समोर पिता तुजे मुखार येवंक आनी ती सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेची कूड आनी रगत शेवतेले आमी सुमेस्ता पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सुरवेस्पराक के पृथ्वीचेर विस्तारलेचे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगिन बापा फिलीप नेरी आमच्या गोळी बापा आनी सगल्या आदलिकी वर्ग बरोबर तिका प्रति मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान तें आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर तांकां आमच्या इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखार मोड पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंक वार मरे देवाची माई सांगाती बागेवन धरून दिता आनी सोर काडीत तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सास्तूच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजे मय मागावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याचे वरवीं त्याचे जो सांगता त्याचे सुदाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वोंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना मोगाचें नांव दीत धरुया आनी एकाच देवा बगर आमकां आनी देव ना ह्याच देवाचेर देव बाप देव पूत देव पवित्र आत्मा ह्याच देवाचे बरमोशान मोगान आनी भावार्थान जेवन त्याच देवाक त्याच जेजू क्रिस्तान शिकयल्या प्रार्थनांतल्यान आमी त्याच एकाच देवाक उलो मारया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं
आमचो दिसपडो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां टायल्यान पडोवंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार देव तुज्या जिवितांत सवस्के आमकां दी स्वर्गीचे सुखाक आनी आमच्या सोडमोणारा जेजू क्रिस्ताच्या जेण्याक आमी बोरवशान वत रेखता तर आमकां उदर काकृती सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकातांतली वाटाय Itiaga sorki polioni moimat ci sascha sasna. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुमच्या दोन दुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता असतो जेजू ह्या वेळार आमकां म्हणटा म्हजी शांती तुमकां दिता आमचेर पातकाचे न्हय हो सुबेचे भावार्थाचे दीस घाल आमचे कुशेपण तिका शांती दी आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राज व्हड चलयताय सासनाच्या सासना सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं Tumche sove asu. एकामेकाक मोगान शांती दिवया क्रिस्ताची शांती देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळी संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. आमची जोडटी आनी खासदार तुमची कापी आमच्या ऑर्गनायझेशन फुडें बोलांक ही देवाची शेळी तरी एक जोणाचो दुसरो जोण घेवपूत आमचे खातीर आमचे सोडवणी खातीर किरीत भाशेन मेला ह्या शेळीचे जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी सोम्या म्हणजे भितर वयचें म्हाका पावना पूण चेकाचोच रात म्हाका बोलाकी मेळटली क्रिस्ताची पुरण रगत म्हाका सासनाच्या जिविताक सांबाळ आमेन Chris Prasad गीत गाऊया D19. एक तुझी आज्ञा तुले नाम सोमो केलो तो सोसे कामे काचो आमी आता मोकोचो एक तुझी आज्ञा Somo quiero, toso se kame katsu, amiyata mokosu, apan tu somo quiero, toso sanso quiero y tu ne, mapas mokantura bloi, toshi samitu जात्रावचे एक तुझी आज्ञा तुझे नाम सोमो केलोय तसो से कामे काचो आमी आता मोकोचो प्रार्थूया
सोर पोदवेदारा देवा आमच्या बापा, ह्या दोबाजीक पोरबे दिसा तुका तुजे पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आमच्या त्रिएका देवाक भावार्थान पोरणी पाठ करून ह्या संस्कारांत आमी वांटो घेतला. तुमच्या जिवान ओदीक ओदीक आमकां भर. तुमच्या मोगान आम्हा सोमेस्तांक सोपूर्णायन कोर. हे पुरी ह्या संवसारांत भावार्थान चलतना आनी शेकी स्वर्गार तुमकां रूप रूप पळयतना सगळ्यांचे जिवीत भोव पवित्र त्रित्वेची निरंतर दिनवासनी आनी वाखाणणी जावं म्हूण मागता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सौम्या वरवीं आमेन. मोगाचे भाव भयणीनो, आनीक एकदां तुमकां दिनवासतना फाल्यांचो दीस आमकां आमचे अंजूंचे पवित्र सभेक व्हडे खोशेचो दीस, वाखाणणीचो दीस, दिनवासनेचो दीस. आमची पिलारची संस्था, मिशनरी संस्था हे तुमचे फिरगोचेन आनी मानिवत रागनेलाच्या जल्माच्या जाग्यार वावर करूंक सुरू केल्लो ती आयज फाल्यांच्या दिसाक 25 वर्सां जातात मोगाचें नांव. आनी सगळ्या पिलारचे संस्थेच्या यादनीक वांगड्यांनी आपआपलें कार्य बरे भाशेन जबाबदारेन पाडून हो तुमचो बावाड जिवो दवरलो. ह्या 25 वर्सांचे सिल्वर जुबली पिलार पाद्रीचे हांगासर वावराचे आमी फाल्यांचे दिसाक 4:30 वरांचेर ही मिसाची दिनवासनेची भेट आमी भेटयतल्या. फाल्यां मोगाचे बाबूयनो आमचो प्रोविन्शियल गोवा प्रोविन्साचो रेव्हरंड फादर माथ्यूस फेर्नांदीस तो मीस भेटयतलो, प्रवचन करतलो. आनी आमचो एपिस्कोपल विकर फॉर नॉर्थ फादर डेनिस फेर्नांदीस आनी विगार म्हापशेचो खेरीत भाशेन आमच्या नव्या पादविगाराक जुट्टी दिवंक येतलो. म्हणटूच आमी देवाक दिनवासुया, देवाक वाखाणुया आनी नव्या पादविगाराक माये मोगान येवकार दिवया. हांव फाल्यांच्या दिसाक सांजेर मीस जाल्या उपरांत म्हज्या नव्या जाग्यार वेतलो. म्हणटूच आनीक एकदां सगळ्यां खातीर हांव फाल्यांच्या दिसाक तुमकां दिनवासतलो. फादर ब्रिटो आनीक एक म्हयनो तुमच्या सांगाताक आसतलो. जुलयाचे पयले पेने दे फ्रांसा हे फिरगोजेन एक कूर कसो तो वेतना एक म्हयनो हांगासर तो आसतलो. आनीक ताच्या जाग्यार 2 तारखेर व 3 तारखेर तुमचो नवो पादकूर हे फिरगोयचो येतलो. फादर विल्सन गोदार खेरीत भाशेन तांकां आनीक एकदां माय मोगाचो येवकार आमी दितले. आनी फाल्यांच्या दिसाक मोगाचें न्हू आख्खो दिसभर आमी देवाक वाखाणुया आनी देवाक दिन वाचुया. 4:30 वरांचेर मोगाचे भाव भयणो आमचे लायव्ह स्ट्रिमींग आसतलें, लायव्ह टॅलिकास्ट करतले. म्हणटूच तुमच्या घरांनी फाल्यां CCR TV तांचे चॅनलाचेर 4:30 वरांचेर लायव्ह हे 25 वर्साचे सिल्वर जुबलीचे मीस तुमकां वांटो घेवंक तुमच्याच टीव्हीर तुमच्या चॅनलाचेर घरा लागीं तुमकां मेळटलें. भक्तीपणान तुमी वांटो घेवंक मागता. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोरपोत वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर, सगळ्या म्हज्या आंजुनकाराचेर आनी सोमेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मानिवत रागनेलाक साताचो मान मेळूंक मागणे. ओ गोनीत काचे देवा, सोरपोट पडून ते पांयां सोडशी आमी मागता व्हडा विस्वासान तुजी कोशी आनी आमच्या बरेपणान उपकारता जाल्यार मानिवत रागनेलाक साताचो मान फाव कर. आमचे पवित्र सभेचे इगोर्जेचे उगोड पोरगोटणे उदेशी मागता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे नांवे. आमेन. शेवटाक गीत गावया F13. कुशाल सोदान सामी पोवचे, कुशाल दादो सामी जावचे, मोगा जिवीत एकूच बरे, बापुण्या जिवीत कोरे, आमची काळजां कोशे नादर, नितोळावडे बरे उदगार. आमचो बापूय आसा स्वर्गार,
आमचे दोसो आमचे बाडा खुशाल सोदान सामी भोवचे खुशाल दादो सामी रावचे मोगा जिवीत एकूच बरे बाबुण्या जिवीत हे कोरे